प्रितीच्या बावा बोयनीनो, ह्या वेलार आमी खुशालकायेन बोरून पोवीत कुर्साची परब मनोवपाक एकठांय जाल्यांव. जेजू आमचे खातीर कुर्सार मोरून जिवन जालो आनी ताणें आमकां जोयत दिलें. कुरीस म्हणल्यार एक जोयतीची खुणां, हेंच जोयत जेजून आमकां दिलें. जेजू आमकां पातकांतली सोडोवचे खातीर तो सगल्यां खातीर कुर्सार मेलो आनी जिवन जावन ताणें आमकां जोयत दिलें. हेंच कुर्साचें जोयत आमचें जोयत. आमच्या जिवितांत कोश्ट दूख येता तेन्ना आमी जेजूचेर नोदोर घालून आमच्या कोश्टांचेर जोयत व्हरूंक बापाचो आदार मागताना आमची भाव भयणां लंडनाक आसात तांचेर जोयतिवोन जेजून आपलो आशिर्वाद घालून आनी बरे भलायकीन सांबाळू म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी सगळीं हांगासर एकठांय जाल्यांव पोवीत कुर्साची परब समारंभूंक. जेजू ह्या कुर्सार मेलो आनी ताणें हो कुरीस पवित्र केलो. आमच्या जिवितांत येतले सगळे कुरीस, सगळे त्रास, कश्ट, पिडा आमी देवाच्या हातांत घालून आमकां मुखार व्हरूंक, आमकां जैतिवंत कर म्हूण हे मिसांत मागतना जेजून जे भाशेन आमचे सवें मोग दाखयलो आमी ताचे सवें मोग दाखोवंक, आमी आमच्या भावा भयणांक बरें करून आमी मोग दाखोवंक, जिवितांत जायत्यो बऱ्यो करून करूंक ह्या मिसान आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बळ आमी मागुया. जेन्ना आमचेर कुरीस आयल्यात तेन्ना आमी आमच्या जिवितांत गुणगुणल्यांव, आमी देवाचेर आमचो भावार्थ हाल्ला, आमी देवा आड उलयल्यांव, ह्या वेळार सगळे आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं भक्षणे मागुया. हांव पातकी जायती पातकां केल्यां, आनी तुमकां बाबा भयणीनो सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावूं. आमेन. Thank you.
देवा कूल सोर्गी आने शांति तचा इस्ता संसारी सोर्वेस पोरा देवा सोर्गी चाराया सोर्पोत वेदा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वास्ता तुझा तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकंता महिमा देवा खूब सोर्गी आने शांति ताचा इस्ता संसारी सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचा एकल्या स्फुता सोमिया देवा देवा चेशेली तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकूत कोर तू बापाचा उजव्या बसलाय आमचे मागणे आयकून घे महिमा देवा खूब सोर्गी आने शांति ताचा इस्ता संसारी कित्याक पवित्रात्म्या संगती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा खूब सोर्गी आने शांति ताचा इस्ता संसारी प्रार्थुया हे वेळार सगळी आमची मागणी आमच्यो गरजो आमचे त्रास कश्ट आमच्यो पिडा आमचे कुरीस आमी देवाच्या हातान घालुया प्रितीच्या बापा पडलेल्या मनशाकुडाक उबारूंक तुझ्या पुताक जमणी तावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हिनपण भोगचे म्हूण ओगोणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें हो गूट ओळखून तुजो ओप्रिमीत मोग आमी वाखाणटांव आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या संगाताक तुजे सासणीक सुख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव तेच आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याचे एक पडान जो जियेतान राजभर चलयता सासनाच्या सासना लोकगणीच्या पुस्तका वेलें वाचप त्या दिसांनी इज्रायल पोरसा होर दोंगोर सोदूंक एदोमांच्या प्रांतांतल्यान वचोना जावपाक रस्त्या वयल्या सुफायच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागलीं वाटेर लोकांक पुरो जालें तीन देवाचेर आनी मोयजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं ह्या ओरोण्यान आमी मोरच्याक हांगा उंडो ना उदोकूय ना पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली तेन्ना देवान लोकां मदलो उज्याचो स्वरूप धाडले लोकांक चाबून ताणी इज्रायल जायत्या जाणांचो जीव काडलो लोक मोयजेसाक सांगूंक आयलो सर्वेश्वराचेर आनी तुजेर आड उलोवंक आमी पातोक केलीं सर्वेश्वरान आमचे सोशिले हे सोरो पयस करचे म्हूण तूं ताका आमचे खातीर पातोक केलां तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर मोयजेसान पोरजे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो तूं एक उज्या सारको स्वरूप कर आनी तो एका खांब्याक उबारून दवर कोणाक तर स्वरूप चाबलो ताचेर नोदर घातल्या तो वाचतलो म्हणटच मोयजेसान एक पितूळचो स्वरूप केलो आनी एका खांब्याक उबारून दवरलो आनी जर तर
कोणाक सोरोप चाबला तो पितूलच्या सोरपाचे नदर घालतलो आनी वाचतलो. देवाचे उतरे. तुमचो जबाब असो जाऊं दी. सर्वेस्पोरान केला ते केदीच विसरू नये. म्हजो उपदेश चीन दिवन आयक मुझे पुजे. हांव सांगूंक वेतां ताका कान दी. ओपरांनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गूट ताच्यान दोळ्या मुखार उगटावे कोत्ता. जबाब सर्वेस्पोरान केला ते केदीच विसरू नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी खालच्यान तान तांचे शीं पोत्तोतालीं. तेन्ना देव आपलें खोडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब सर्वेस्वरान केलां तें केदीच विसरूं नाये. पूण तोंडांतलीं तोंडा पोत्तीं मात तें तांचें उलोवप. तांच्या ओंठांचेर उतरां फटकिरीं. ताका दिल्लें उतर खालच्यान तीं सांबाळ्ळीं नासलीं. तांचे लागीं केल्या कारणांक विश्वासी तीं जालीं. जबाब सर्वेस्वरान केलां तें विसरूं नाये. पूण आपले वोड कोनवायलेन तांचें पातोक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग पोतून पोतून दांबून दवरलो. आपली कोर तांचेर चोडूंक दिली ना. जबाब सर्वेस्वरान केलां तें केदीच विसरूं नाये. Gesù tu somo cortato tu già papazzo sottamo Gesù tu giù sambalun ami tuch mogan rau tolya Sorvespo tubce sove asum. Tubce sove asum. Zuava por more, Jesu Christa ce shuhu votoba. Moi ma tu casumia. Jesu Nicodemac mule. Sorgar taun deonlolia. आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोयजेसान अरण्यांत स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास दिवतल्या समेस्तांक सासनाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास दिवता त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक पूण तांकां सासनाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फोर्मोण मारूंक न्हय पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुह वतो महान हे मोगाड बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमकां जायते प्रश्न येतात.
आनी प्रश्न येवन आमी देवाक प्रश्न करता आनी जबाब सोदता आमी म्हणटा म्हाका कित्याक वाय मी हे कश्ट म्हाका कित्याक ही पिडा म्हाका कित्याक आमच्या कुटुंबान शांती कित्याक ना आमच्या कुटुंबान मरण कित्याक आयलें हो कुरीस म्हजेर कित्याक आयलो हांव जिवितान जायतें बरें करता इगोरजेन बरो वावर करता दुसऱ्याक आदार दिता ही पिडा म्हजेर कित्याक आयली हे भाशेन आमी देवाक जायते प्रश्न करता आनी प्रश्न करून आमी जबाब सोदता थोडे पावटी जबाब मेळटात थोडे पावटी आमकां जबाब मेळनात मोगाळ बाबडीनो चार बसांनी मुनीस कश सोंसता वो मुनीस कश्टवता पयलें म्हणल्यार मुनीस आपणाचेरूच कश हाडटा आमी जाणात सोरो पिवप वायट ड्रग्स घेवप सिगार उडप वायट म्हूण आमी पियेता ओडटा आनी आमकांच आमचीच भलायकी इबाडटा पयले सुवातेर आमी आमचेरूच कश्ट हाडटा दुसरे सुवातेर एक मुनीस दुसऱ्या मनशाक कश्ट घालता वो कश्ट हाडटा जावं ताचे लागीं झगडटा जावं भाटा पेसाक लागून जावं आनी कित्याक लागून एक मनीस दुसऱ्याच्या जिवितांत जाय ते कश्ट हाडटा सुसेग दिना तिसरें म्हणल्यार थोडे मनीस दुसऱ्या पासून सोंसतात आमचे सैनीक आसात बॉर्डरीचेर ते आमची बॉर्डर राखपाक आमचे पासून सोंसतात आनी चवथें म्हणल्यार जबाब मेळना आमी म्हणटा सफरींग इज अ मिस्ट्री एक व्हडलो मिस्तेर आमी तो भावार्थान मानून घेवंक जाय मोगाळ बाबडीनो आयज आमी ह्या पवीत कुर्साची परब समरुमथाव एक चालतें बेश्टें लाकूड आसलें तें पवित्र जालें कारण जेजू ह्या कुर्साचेर मेलो कुर्साचेर कोणाक मारतालें गाय आनी कित्याक मारतालें गाय कुर्साचेर खूंय चोरांक किरमिदोरांक जे कोण समाजान वायट करताले असल्या मनशाक मारताले खूंय ताका खंय पयलें भरपूर बुडयताले भरपूर मार घालताले आनी मागीर कुर्साचेर बांदून दवरताले खंय आनी सैनीक लोक तांची फकाणां करताले आनी सवका सवका हो मनीस जो बांदलेलो आसा तो मरतालो खंय जेजूक कित्याक कुर्सार मारलो काय जेजून कितें वायट केलें काय जेजून कांयच वायट करूंक ना पूण हे जिदेव म्हणटात जेजून तीन वस्तू केल्यो तीन वस्तू वायट केल्यो पयलें म्हणल्यार तो मनीस जावन आपूण देव म्हणटा देव निंदा करता ब्लेस्फेमी करता खरेपणे जेजू देव आसलो पूण ह्या मनशांनी मानून घेवंक ना दुसरे सुवातेर जेजू कायदे मोडटा जेजू सोनवार मोडटा आनी तिसरे सुवातेर जेजू लोकांक खुस्कायता जेजू फाटल्यान जाय तो लोक वेता आनी हो लोक सरकारा आड वेता ह्या तीन कारणाक लागून हे जुदेव लोक जेजूक कुर्सार मारतात मोगाळ बाबडीनो कांय वर्सां आदीं जेन्ना आमी सिमिनारी शिकताले ब्रादर कशे आसले आमकां दामावांच्या मिसान व्हेले मिसावांत व्हेले आनी थंयसर लोकांची घरां ल्हान पूण दर एका घरा मुखार एक कुरीस आसलो सगल्यांनी कुरीस बांदलोले आनी आमी तांकां विचारलें तुमी एक कुरीस कित्याक बांदल्यात आनी ती म्हणूंक लागली कुरीस आमच्या धर्माची अस्मिताय द क्रॉस इज अ आयडेंटिटी ह्या कुर्साचेर आमचो सोमी जेजू मेला मोगाळ बाबडीनो एका गांवांत खूंय एक यादनीक आसलो एक पाद्री आसलो जाय तो बरो वावर करतालो पूण ताची खंय पोरजां ताका पिडापीड दिताली ताचें आयकोन आसलेली आनी हो पाद्री खंय जिवितांत निराशी जाल्लो आनी एका दिसाक देवाक सांगता म्हजे लागीं आनी जायना सोसूंक हो जो कुरीस आसा म्हजे वयर तो कुरीस काड आनी न्हिदलोलो आसतना खंय ताका एक सपन पडटा आनी देव ताका म्हणटा ताका सपनान खंय एक कुरसाची रास कशी दिश्टी पडटा आनी जाय ते कुरीस आसलेले आनी देव ताका म्हणटा खंय तुजो कुरीस थंयसर दवर आनी तुका जाय तो विचून काड
वो पादरी कुशाल कारण अपना बुजावेलो कुरीस काडटा आनी थंयसर दवरता खूंय आनी खूंय एक ल्हान कुरीस घेता पूण ल्हान कुरीस खूब जड आसलेलो दुसरो कुरीस घेवपाक घेवपाक वेता ल्हान कुरीस आसलेलो ताच्या बुजार जायनासलो आनी भशेन खंय जाय ते कुरीस घेता आनी शेवटाक ताका एक कुरीस मेळटा जो ताच्या बुजाचेर सारको जाता आनी तो जेजूक म्हणटा खंय हो कुरीस हांव घेता आनी तेन्ना खंय जेजू ताका म्हणटा तुजोच कुरीस तो कांय वेळा आदी तुवेंच थंयसर दवरलेलो मोगाळ बाबडीनो एका दिसाक खंय एका गांवांत भिस्म सायब येवचो आसलो आनी भिस्म सायबाक मेळपाक खंय लोकांनी कितें केलें लोकांनी चिंतलें की आमी कुरीस घेवन येतले आनी भिस्म सायबाक येवकार दितले कोणे खंय लांकडाचो कुरीस हाडलो कोणे खंय प्लास्टिकेचो कुरीस हाडलो कोणे खंय लांब कुरीस कोणे खंय धाकटो कुरीस हाडलो कोणे खंय फातराचो कुरीस हाडलो आनी भाशेन खंय जायतो लोक गेलो भिस्म सायबाक तांच्या गांवांत येवकार दिवपाक आनी खंय भिस्म सायब हें पळोवन अजाप जालो थंयसर खंय एक मनीस आसलो जाणें कुरीस हाडूंक ना ताणें खंय व्हील चॅराचेर घालून आपल्याचे बायल एक हाडलोली आनी खंय भिस्मान ताका विचारलें तुजो कुरीस खंयसर आसा आनी खंय मनीस म्हणूंक लागलो म्हजी बायल म्हजो कुरीस पूण हो कुरीस हांवें मोगान स्विकारला हांव मोगान ताची सेवा करता मोगाळ बाबडीनो आमच्याय जिवितांत जायते कुरीस येतात जावं आमचे कुटुंबान जायतीं झगडीं जातात शांती आसना आमकां पिडा येता आनी थोडे पावटी एक कुरीस आमचे लागीं व्हरूंक जायनात देवाचो आदार मागुया आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां इज्रायल पोरजा पातोक करता आनी कसलें पातोक देवा आड गुणगुणटा देवान तांकां इजिप्तांत न्ही भायर काडलोली तांकां जेवण दिल्लें तांकां उदक पिवंक दिल्लें तांचो मोग केल्लो तांकां राखलें सांबाळलोलें पूण हीच इज्रायल पोरजा देवा आड उलयता आमकां कित्याक भायर काडली आमकां हें वरोण्यार कित्याक हाडल्यांत मोरू काडल्यात आमकां आनी हे भाशेन जायतें वायट उलयता आनी हाका लागून देवाक राग येता आनी देव स्वरूप धाडटा जायत्याक साबून जायतो लोक मरता उपरांत ही पोरजा आपलें पातोक ओळखून घेता आनी म्हणटा आमी पातोक केलां आमकां भोगोश आमकां सालवार कर आनी तेन्ना देव मोजेसाक सांगता एक पितूळचो स्वरूप करून दवर जी कोण नदर मारतली सगळीं बरी जातली आनी जायतो लोक पितूळच्या स्वरुपाची नदर मारता आनी बरो जाता आनी हो पितूळचो स्वरूप म्हणल्यार नवे कोरारान जेजू क्रिस्त जो कुरसार मेलो आनी हेंच आयच्या शिव वत्तमान आमकां मेळटा देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो आनी पुतान आमचो मोग करता म्हूण कुरसार मरून आमचे सवे मोग दाखयलो आमी कशे भाशेन जेजू सवे हो मोग दाखयता हांव गाई मोगाळ बाबडीनो पयले सुवातेर जेन्ना आमच्या जिवितांत कुरीस येतात जेजूचेर नदर मारुया हे कुरीस मोगान स्विकारूंक मोगान आमी मुखार वचूंक दुसरे सुवातेर जेन्ना आमची कामां जायनात जेन्ना आमचेर कोश येतात देवाचेर गुणगुणचे न्हय देवा आड उलोवचे न्हय देवाचेर दुबावचो न्हय पूण भावार धरून आमच्या जिविताचे आमी पावलां मारुया मुखार वचुया आनी तिसरे सुवातेर मोगाळ बाबडीनो हे आमचे समुदाये पासत मागुया हे आमची समुदाय मोगाची एकवटाची शांतीची समुदाय जावंक एकामेकांक आमी आदार दिवंक एकामेकाच्या गरजांक पावंक न्हय दुसऱ्याचे खबरो करूंक न्हय दुसऱ्याचे गुणगुणूंक पूण जेजून दाखयल्ली वाट आमी चलूंक सगळ्या सवें बरेपण दाखोवंक हे मिसान आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागुया सगळी उबी रावया ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो आमी देवा मुखार दवरुया पवित्र सोबेच्या वडिलांनी सगळ्या प्रश्नाचेर आनी आडकोलीचेर जोयत व्हरून तांचो बावार्थ अदीक तीर गोट जावंक बापाचो आदार मागुया आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलेपण विसरून पोरजेची मोगान सेवा चाकरी केल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया
आमच्या वाड्यांत आमी सोदांच मोगान आनी एकवटान जिवंक वावुरताना पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजून आमकां बोरी भलायकी दिल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमची भावा भयणां परदेसांत लंडनाक काम करतात. जेजून तांकां सगळ्या वायट विघ्नांतलीं राखून आनी सांबाळूं, तशेंच बरी भलायकी दिल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. मोगाड बापा, दुयेन ही आमची मागणी आयकून घे. आमच्या जिवितान जे भाशेन तुवें आमचो मोग केला, आमी तुजो मोग करूंक, आमच्या पेल्यांचो मोग करूंक, आमी दुसऱ्या सवें मोगान शांतीन जिवंक तूं सामको आदार दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. फळां, उंडो आनी दाकाचो रोस. मोगान आनी कालतिकायेन केल्लो वावर मनशाक तसोच देवाक आवडटा. चालतो आनी सदाचो गोवाचो आनी दाकाचो रोस मनशाच्या कोश्टा वावरान मोगान आनी एकवटान तयार केलोलो आनीक थोड्याच वेळान जेजूच्या मासा रगतान बदलतलो आनी जेजूची जिवी कूड आनी रगत आमकां शिवंक फावो जातली. तर ह्या देणा बाराबोर आमचे सुख दूख, आमचो मोग वावर, आमची जाणवाय शाणेपण, आमचो कुटूंब शिकप, आमची तरणाटी आनी आमकांच ह्या दाणा बरोबर यादनिकाच्या हातांत घालून बापाक उबारुया. मोशा बाबा बिडिनो, मोशान तुमचें बलिदान सोर पदवीदा देव बापाक मानता तसलें सांबूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस पूर मानून घेऊ. देवा आमच्या बापा, कुरसार आपणाचें बलिदान करून शेजून सगळ्या मनशाकुडाक पातकांचें भोगसणें चडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सोर पातकांतली आमकां नितळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण
विश्वासान आमी तुझे लागी मागता हूँ तुझे पुता जिदुचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सोवे असु तुमचे सोवे असु आमची काळसा उभारूया आमी ती सर्वेस्पोराताई उभारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाग दिन वसुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सौर पदवीधरा आणि शासनाच्या देवा सौर खाडी आणि सौर थाई आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ खाईदो नितीसो आणि आमच्या फायद्याचो जेजू ख्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवी मनशाकुडाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायले रुखांतान मरण उपजले रुखांतान जिवीत उपजचे रुखा वरवी देवसार जैती म्हण जाल्लो रुखा वरवी ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण देखून कुर्सा जैती म्हण जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूतांनी स्वर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटा तांचे संगाती आमचे थाळी मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायतां संसार बोला तुझा वोय बोवा उत्सर्गी तुका सोईसो उत्सर्गी तुका सोईसो सर्वेस बोराचे नावी येता ताकासो सर्वेस बोराचे नावी बापा करस तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातोस ताणें काळस घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें भक्षणें मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात ताचो गुट पर गो तुया सुम्याचे सो तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनर्जीवन पण आमी पुरगुता तुझ्या येण्या कामी ओत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सर्वांची खाल सुखा समोर पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासतां आनी जेजू चिकून रगो शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रथायेन मागतांव सर्वेस्वरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोणी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत
ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर। आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां। आंकुवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती भागीवन सुजे भागीवन दोरमृता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूक आमकां फावो कर। जिजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याज शेजू वरवी त्याज शेजू सांगाता त्याज शेजू थाय पवित आत्म्याच्या एक पोडान सोरपोद वेदार बापा सोर वंदोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना। आमच्या जिवितान जे भाशेन जेसून आमचे सवें मोग दाखयलो, आमी जेजू सवें आनी दुसऱ्या मनशा सवें मोग दाखोवंक ताचोच आदार आमकां मागुया। आमचे बापा स्वर्गीच्या आमचो दिसपटो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षितां तुजी आमची पातका मुगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार। दया करून ह्या जिवितांत संवस्काय आमकां दी। स्वर्गीच्या सुखाकडेन आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणेक आमी बरवशन ओत्रेकतांव पूण आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय। सुमिया जेजू क्रिस्ता तुज्या दोन मृतांक म्हणले तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवी सभेच्या बाबात्याचे दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या ससना। सुमियाची शांती सदकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात। देवाची शिली संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्या सगळी आमी सुभागी। सुमिया तुवें मोचे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली। Sorun sorun
सोमिया जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकालटना तुवें बापाक भेटयलल्या तुज्या पोवीत कुडी रोखतान तुवें आमकां पोसले आनी तुज्या कुर्सांतान उबजोतल्या देवीक जिवान आमकां भरलें। तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवनपणाक तुज्या सांगाताक आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना। तुमकां सगल्यांक हांव पोवीत कुर्साची परब आवडेता। बापान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर, वावराचेर भरपूर आशीर्वाद घालचो आनी आमी सगळीं सदांच मोगान एकवटान शांतीन जिवंक देवाचो आदार मागुया। सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पोवीत आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं। वचून येयात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा। पुतून एकदां पोवीत कुर्साची उनोनी पोरपी आवडेता। आमचें कॉपेल रेनोवेट केलां ते जायते जाणांनी पयशांचो आदार दिला ती नांवां वाचता। वानिया एंड मॅकबर्ट कार्दोजो 500 रुपीज, निफा डिसोजन फॅमिली 2000, वियोलांत नोवायस 2000, लुडिना डिसोजा एंड फॅमिली 2500, आल्दा नोवायस एंड फॅमिली 3000, Raymond D'Souza and family 3000, Kandilina Vaz and family 5000, Agnelo and Olinda D'Souza and family 5000, PP Ribeiro and family 5000, Solon Pereira and family 5000,
Rosie Andrade and family 5,000. Luisa Fernandez and family 5,000. Socorro P. Fernandez and family 5,000. Pio De Souza and family 5,000. Well Wisher 5,000. Vera Fernandez E. Montero and family 5,000. Angelo Pereira and family 10,000. Shelton Afonso and family 10,000. Preeti Borkar and family 10,000. Antonio and Matilda De Souza and family 10,000. David Novais and family 10,000. Savio Montero and family 10,000. Eulogio Fernandez and family 10,000. Francis and Giovanna Fernandez and family 10,000. Mario Siquera and family 10,000. Cardozo and family 10,000. Agnel and Sabina De Souza and family 10,000. Thomas Carvalho and family 10,000. Cedric Pereira and family 10,500. Smith Miranda and family 10,600. Joki Maria Matu Mascarenas and family 15,000. What total eta? 2,19,100 rupees. Food and UK San contribute kelate. Joe Novais 10,000 rupees. Alexander Gonsalves 10,000. Stanley De Souza 10,000. Elias De Souza 10,000. Nevilson De Souza 10,000. Betty Fernandez 10,000. Bonita Fernandez 10,000. Annie Fernandez 10,000. Nazareth De Souza 10,000. Lisa Fernandez Mumbai 10,000. Denny Fernandez Mumbai 10,000. De Souza. That is Jackie Fernandez 10,000. Simon Fernandez 10,000. Menino Moises Fernandez 10,000. And Edney Novais Edul 10,000. Neri De Souza 10,000. Ariel Novais 10,000. Francis Fernandez 10,000. Wilson Fernandez 10,000. Margaret Fernandez 10,000. Valento De Souza 10,000. Rosal Vaz 10,000. Oswald Camilo 10,000. And Olivio Camilo 10,000. Thank you so much. Plus Revlino De Souza 10,000. And Reagan De Souza 10,000. ये पैसे कॉपेल रेनोवेट करपा केले आणि आता हांव कॉन्ट्रिब्युशन फेस्ताचे मिसाचे वाचता. क्लिफ डे सोजा अँड फॅमिली 5,000. अग्नेलो डे सोजा अँड फॅमिली 5,000. स्टॅनली डे सोजा अँड फॅमिली 5,000. एनी फेर्नांडिस अँड फॅमिली 100 pounds. वेडी फेर्नांडिस अँड फॅमिली 50 pounds. विल्सन फेर्नांडिस अँड फॅमिली 5,000. Francis Fernandez and family 5,000. Simon Fernandez and family 5,000. Valento De Souza and family 5,000. Jovan Elora De Souza and family 10,000. Nevilson De Souza and family 5,000. Nazareth De Souza and family 5,000. Ariel Blossom Novais and family 5,000. Miguel De Souza and family 5,000. Ye contribution amcha festa che amche jo family uke hai teni kele. Yes, thank you so much. आताच आमकां आनी एक डोनेशन येयला. इलियास डिसूजा 5,000. हें फेस्ताचे मिसा कॉन्ट्रिब्युशन. थँक्यू.